करणे पुणून जाणगे तुम्ही अजून कसे रावल्या वोगे, अजून कसे रावल्या वोगे. हड्ड्यातले इळे आयज, हड्ड्यातले इळे आयज दगदगून जाऊ दी जागे, दगदगून जाऊन दी जागे. जायात जागे जागे गावकारानू, जायात जागे, जायात जागे. नमस्कार. जाया जागी या प्रोग्रामात अरविंद भाटीकाराचो तुमकां येवकार. आमी स्टुडियोत करतात दर आयतारा प्रोग्राम. आतां आमी ठरयला की हो मायनिंगाचो प्रश्न लोकां मदीं वचून ताजेर भासाभास करपाची, लोकांक कितें जाय कितें नाका, तांकां कितें दिसता, कशें फुडें वचपाचें हाजेर तांचे विचार आयकुपाचे आनी आमचेय विचार सांगपाचे. म्हजो तुमकां रिक्वेस्ट आसा, तुमकां सुचोवणी आसा, तुमचे कडेन मागणी आसा की कोणी उलयता ताणें 2-3 मिनटां वयर उलोवचें न्ही. तर म्हाका 1-2-3 मिनटां ताका उत्तर दिवपाक टायम मेळटलो. अशें करून प्रत्येक विशयाचेर जर प्रश्नाचेर 5 मिनटां जर आमी उलयले जायत जाल्यार 45 मिनटां 9-10 लोकांक उलोवपाक मेळटलें. तातूंत भितर म्हजी सुचोवणी 2-3 बायलो आसच्यो आनी मागीर हांव 15 मिनटां निमाणे कडेन तातूंतल्यान ताजो सार पळय आसा न्ही, आप्रोस पळय आसा न्ही, तो इंग्लिशींतल्यान सांगतलो इंग्लीश जर्नलिस्टां खातीर. आतां विशय सुरू करया. मिनाचो विशय. प्रॉब्लेम कितें तें तुमकां सगल्यांक खबर आसा. प्रॉब्लेम परतून हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. तुमकांय खबर आसा, तुमकां त्रास जातात ते सगळे खबर. आतां तुमच्या मनांत कसले कसले हाजे विशीं प्रश्न आसा, फुडार कसो, तातूंतल्यान वाट कशी काडपाची, हाजेर कितेंय तुमच्या मनांत प्रश्न आसल्यार तुमी विचारात. वो मिनाचे बद्दल कितें प्रश्न आसल्यार विचारात. हांव संतोश गांवकर. तर म्हाका सांगपाक जाय, जे मायनींग जे आसले हांगे लोक जे आसात ते सामके रसातळार पावल्यात. आनी आयज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की फुडें आमच्या भुरग्यांचें जावं बाकीच्या लोकांचें भविश्य कितें, अशी परिस्थिती जाल्या. थोड्यांनी भुरग्यांक इस्कॉलाक घातले, हांगच्यान घातले, मडगांव घातले बरें शिकचे म्हणून. आनी आयज परिस्थिती जाल्या की मडगांव व्हरून टिकेट दिवपाची सुद्दां परिस्थिती ना. ते मायनींग म्हागेलो एक रिक्वेस्ट आसा सरकाराक जावं बाकीचे हाका की मायनींग सुरू जावचेंच. पूण त्याच बरोबर आमची जी काही उदकाचे स्त्रोत आहा जावं बाकीचे आहा ते सांबाळूनच जावचे. दुसरी एक गजाल म्हणल्यार कितें, आमी बी आमकांय दोश दिवपाक जाय. कारण आमी बाकीची खंयच्यान पयशे तशे मेळपाक लागले की आमी शेती जावं बाकीच्या वेवसाया कडेन आमी दुर्लक्ष केली. सादारण 90 ह्या वर्साक सादारण शेती सगळ्याक चलताली गोंया भितर. आयज पळोवपाक गेल्यार सगळ्याक शेती बंद जाल्या, कंप्लिटली बंद जाल्या. त्या शेतीकूय वाव दिवपाक जाय. कारण एकच स्रोतांतल्यान समज पयस मेळटा म्हणून आमी एकूय वाटेन जर गेलो, बाकी 3 वाटी सोडल्यो जाल्यार ते सरकार जावं तुगेलो देश चलोवंक शकना. ताका लागून बाकीच्यो ज्यो तिनूय आहा त्योय बाजू आमी सांबाळपाक जाय. ट्युरिस्ट जावं बाकीची शेती जावं बाकीची उदकाची लायटीचें बाकीचें हें सगळें सांबाळपाक जाय. ह्या विशयी तुमकां कितें दिसता हें तुमी आमकां सांगचें. पयली गजाल म्हणजे सगल्यो वाटो उक्त्यो दवरच्यो, ही गजाल तुमची सामकी खरी. आनी पयर मुख्यमंत्र्यान बसून तें म्हणलां की शेती बी आमी करपाक जाय, बरे तरेन करपाक जाय, सगळें सारकें सोडपाक जायना. वो आनी कसले बारीक बारीक धंदे आसले, कितें पसरो आसलो आनी कितें आसलें, ट्रान्सपोर्ट आसलो, तेंय बी करपाक जाय. त्या भायर मीन करपाक जाय. मीन मेळ्ळे म्हणून सगळे 100% मिना फाटल्यान धांवन अडतना, 100% कसलेच एकाच धंद्या फाटल्यान धांवन कसलोच अडतना. कारण प्रत्येक धंदो सप्प करून बंद पडपाक शकता, 1000 कारणां खातीर बंद पडपाक शकता. ती कारणां तुवें करून आसूं आनी कित्याक लागून बंद पडपाक शकता. म्हणून सदांच एक 3-4 वड्यांचेर पांय दवरलेलो बरो. आतां दुसरी गजाल, मीन बेगीन सुरू जावपाक जाय म्हणटा आमी. सगळ्यांक गजाल कोणूच ना म्हणतो ना तुका, मीन बेगीन सुरू जावपाक जाय. आनी मिनाक लागून जे पर्यावरण पेड्ड्यार जाता ताजेरूय बी आमी कंट्रोल दवरपाक जाय. पर्यावरण पेड्ड्यार जावपाक जाय म्हूण कोणूच म्हणचो ना. आनी खेड्यांतले लोक, रानांतले लोक तर साप्प म्हणचे ना. कारण तांचो जल्मूच पर्यावरणांत जाता. ते जियेतात पर्यावरणांत आनी मरतात पर्यावरणांत. म्हणून पर्यावरण नाका, पर्यावरण बरें उरचें न्ही अशें कोणूच म्हणचो ना. म्हणटकर ते कशें करपाचें हें सरकारान थारावपाक जाय. आनी आमी सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक जाय की एक मीन चलय, बरे तरेन चलय. आनी दुसरें पर्यावरण सांबाळून चलय. ह्यो गजाली पळय आसा न्ही, आमी सरकाराक सांगपाक जाय आनी सरकारूय आमकां तेंच सांगता.
आतां हें पर्यावरण कितलें पेड्ड्यार जालां ताजे परस चड बोवाळ जाला काय पेड्ड्यार जाला तें आमच्यांनी थांबोवपा जातालें हे दुसरे प्रश्न. त्या प्रश्नाचेर आतां जर हांव उलोवपाक लागलो जायत जाल्यार मागीर जातलें कितें सांग. आनीक 15 मिनटां म्हाकाच वतलीं, तुमकां कमी उलोवपाक मेळटलें. हांव सुरेश केपेकार रिवणांतलो. 2010क हांवें गव्हर्मेंटाक एप्लिकेशन केलें जॉबा खातीर आनी तेन्ना म्हाका 2010क ताणें जॉब दिता म्हणून म्हजे कडल्यान एक 2 लाख रुपया घेतले आनी 2 लाख रुपया घेवनूय बी म्हाका काम जावना. पूण मागीर काम जावना म्हणून म्हजे पयशेय परत दिले. पूण ते पिकसांव हांवें एक ट्रक घेतलो कितें तरी आदार जाय म्हाका, नाजाल्यार हांव जगतलो कसो. म्हाजी बायल आसा, भुरगीं आसा, तांकां कशें हें करपाचें. ट्रक घेतलो, ट्रक वेवस्थीत सिस्टमॅटीक चलतालो. आतां पळय ट्रक बंद पडला. ट्रक ना, हांव बेकार आसा, कामूय ना म्हाका. करपाचें कितें, बायल भुरगींय उपाशी पडटात. म्हणजे आतां आवय म्हाजी कितें तरी काम करता तेजेर हांव जगतां. जॉबूय ना, कशें करपाचें कशें. न्हय पूण एक ट्रकवाल्यांक सरकारान आतां मदत दिल्या न्ही मिन सुरू जाय पर्यंत. म्हाका दिसता सरकारान आतां एनावन्स केल्या मुख्यमंत्र्यान ती 1 वर्साची स्कीम की एक ट्रक आशिल्ल्याक म्हयन्याक 8,000 आनी 2 ट्रक आशिल्ल्याक 12,000 अशें कितें तरी 12 अशी सरकारान एनावन्स केल्या. आनी पयर एक 100 ट्रकवाल्यांक सरकारान चॅक दिल्यात, कांय सर्टिफिकेट दिला, मागीर तांणी वचून बँकेंतल्यान घेवप तांच्या नांवार जातलें अशें कितें तरी. ही तुमकां तात्पुरती, ही परमनंट न्हय. परमनंट सोल्युशन म्हणजे ताका तोड पळय आसता न्ही, शासनाची तोड जर आसतली जाल्यार ती म्हणजे मिन सुरू करप आनी सगळें पयलींचे भशेन सुरळीत चालू जावप. पूण एक गजाल तुमी तकलेन दवरपा जाय, अकस्मात आमी 4 कोटी टन मीन एक्सपोर्ट केले, 5 कोटी टन मीन एक्सपोर्ट केले अशें म्हणून आतां हाजे फुडें तेंय जातलें अशें धरनाकात. मीन सरकारान आदींच सांगलां की मीन आमी एक्सपोर्ट करपा दितले ते बसून सादारण एक 2 ते 2.5 कोटी टन जातले, ताजे वयर जावचे ना. म्हणजे 25 दशलक्ष 25 मिलियन म्हणजे 2.5 कोटी टन म्हणटकर 2.5 कोटी अर्थात हाजो अर्थ कितें जालो की तेन्ना जर 22,000 ट्रक जर भोंवताले मीन घेवन, आतां 22,000 ट्रक भोंवचे ना, आतां कमी भोंवतले. पूण तातूंत सरकारान कितें करपाक जाय, गोंयकार जे आसा तांकां प्राधान्य दिवपाक जाय. धाकले ट्रकवाले जे आसा, धाकले म्हणजे 1 ट्रकवालो 2 ट्रकवाले तांकां प्राधान्य दिवपाक जाय, अशें करपाक जाय. तें सरकार करतलो अशी म्हजी आस्त आसा. सर, म्हजें नांव प्रसाद फळदेसाय. तुमी आतां आमच्या इश्टान विचारल्या त्या भशेन आमचो ट्रक आसा कितें काय म्हणलें पॅकेज म्हणून एक ट्रकाक 8,000 आनी दुसरी ट्रक आसा जाल्यार 12,000 म्हणून. पूण गाडयेचो इन्स्टॉलमेंटूच जाता 30,000. तुवें जर एवरेज पळयत जाल्यार 30,000 हें जाता इन्स्टॉलमेंट जाता. तातूंत भितर आतां सद्याक लोकांनी इन्स्टॉलमेंट भरपाची बंद केल्यात. हांव म्हणटा सरकार मनहरभाईन हे रिजर्व बँकेन कितें लॅटर हें करून आमकां तातूंत भितर ताजेर लोनाची टेकवर हय हें करून आमकां हें करपाचें. वेले कितें उलयतले हाजेर तांणी सांगलो तो विशय बरोबर आसा. 30,000 इन्स्टॉलमेंट, बाकीचे ओवरहेड्स आसात. 8,000 म्हणटा सारकें तुजें पोट चलोवपाक, फॅमिली चलोवपा खातीर. तातूंत भितर बँकेचें कांय ना. पूण बँकेन हाका फाटीं लागले आसात. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंट किंवा गोंयच्या सरकारान सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी RBI कडेन कितें तरी समजोता करपा जाय की आयज फोर्स मेजराक लागून गोंयचे ट्रक मायनींग ऑपरेशन्स बंद आसात, ट्रकवाले संकटां आसात, तेन्ना तांकां तो रिफेजमेंट करपा जाय. तांचो कांय प्रमाणान इंट्रस्ट आसा तो वेवियर करपा जाय. हे RBI कडेन गेले, RBIचे कोणी ऑफिसर मान्य जाले आनी परत एक फावटी RBI गोवा स्टेटीकच अशी नोटीस धाडलेली आसा, नथींग डुईंग, तूं रिकवर कर. आमकां तें कांयच लागना, कोण खंयचे कित्याक लागून उरना, तुमची लायसन्स कॅन्सल करता म्हणून RBI कडच्यान आयिल्लें आसा. अशा परिस्थिती भितर दोनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी राज्य सरकार संयुक्त रित्या RBI कडेन रिक्वेस्ट करून हाजेर मार्ग काडपा जाय अशें म्हाका दिसता. ना, तुमी म्हणलें तें बरोबर. ह्यो बँको ज्यो आसात पळय न्ही, त्यो सदांच RBI कडेन बोट दाखयतात. RBI भारत सरकारा कडेन बोट दाखयतली, कारण भारत सरकाराचें अर्थ खातें पळय आसतना दिल्लीक ताजे सकयल RBI आसा. म्हणटकच भारत सरकाराक जर जाय जाल्यार भारत सरकारान RBIक सांगपा जाता बाबा की हांगा जी परिस्थिती आसा ती लोकांनी आपल्याचेर हाडूना, ती अचकीत आयल्या म्हणजे आमचे सुप्रीम कोर्टान हाडल्या.
आतां सुप्रीम कोर्टाक कोण सांगतलो अशें कर तशें कर अशें करनाका तशें करनाका म्हण सांगपा नजो म्हणटकीर तें भोगचें पडटा. म्हणटकच भारत सरकारान RBIक सांगपाक जाय आनी ते आमच्या सरकारान भारत सरकारा फाटल्यान लागपा जाय. कारण भारत सरकार म्हण कितें खंयचोय सरकार जावं आपण जावन कांयच करना, ताका जेन्ना धुकलतात तेन्ना कामां जातात. तो मागीर मुख्यमंत्री कितलोय पावरफूल कितलोय कॅपासिटाद आसूं वा बाकीचे मंत्री बरे आसूं, कांय सरकार म्हणटा तो इंग्लिशीन कितें म्हणटा, गव्हर्मेंट डज नॉट एक्ट इट रिएक्ट्स म्हणून. म्हणजे तो क्रिया करना, तो फक्त प्रतिक्रिया करता. तुमी कितें केलें जाल्यार हांव करता, तुमी कांय करना जाल्यार हांवूय कांय करना, हांव ओगी बसता. म्हणटकर राज्य सरकारा कडेन तुमी मागणें करपाक जाय. जो MLA सांगता त्या प्रमाणे काम आदींच चल्लां आनी राज्य सरकारान भारत सरकाराक मातशें दुखलीत रावपा जाय, बाबा कर कर म्हणून भारत सरकारान RBIक सांगपा जाय आनी मागीर तांणी तुमकां सांगपा जाय. आतां तुमचें हें पळय आसा न्ही कॅपिटल मुळाक, म्हणजे मूळचे कितले तरी लाखांनी तुमी ते ट्रक बी घेतिल्लो ते कोण माफ करचो ना, ते RBI माफ करचो ना, कोणूच करचो ना. तुमकां एट द मोस्ट कितें आसा, व्याज जें आसा तें सगळें माफ करपाक शकता और थोडे माफ करपाक शकता. तातूंत भितर तरातरांच्यो कृती आसात त्यो ते करपाक शकतात. म्हणटकच तें तुमी करपा जाय म्हणून हें ताजे फाटल्यान लागपा जाय. तुमी म्हणटाले 8,000 रुपया एक ट्रकाक, दुसरो ट्रक आसल्यार 4,000 रुपया. हें सामकें अल्प मदत आसा. आमकांय कळटा की राज्य सरकारा कडेन तितकी ऐपतय नासतली की इतके मोठ्या प्रमाणान तांकां रिबेट दिवपाक किंवा तांकां इन्सेंटीव दिवन जगोवपाक. म्हणजे इतकेंच की ज्या वेळार 1,000 कोटी गोंयच्या सरकाराची येणावळ रेवेन्यू आसा तो मायनिंगांतल्यान येतालो, त्याच वेळार सादारण ते 8,000 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक विविध रुपान वताले. 4,500 कोटी तुजे बाकीचे एक्सपोर्ट ड्युटी हे बाकीचे सगळे मेळून सादारण 8-9,000 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वताले. आतां सेंट्रल गव्हर्मेंट विविध हातूंतल्यान आमकां दितालेच, पण म्हजे कॅल्क्युलेशना प्रमाणे ते परत आमकां जे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आमच्या उदरगती खातीर येतालें तें अल्प आशिल्लें. आयज ह्या फोर्स मेजरा ह्या इमर्जन्सी भितर सेंट्रल गव्हर्मेंटान इतके वर्सांक मायनिंगाचो रेवेन्यू घेतला तो थोडे फार प्रमाणान तरी येवपाचो. जर 8,000 रुपया गोंयच्या सरकारान दिल्या, 16,000 तांणी दिवपाक कांय नाशिल्लें. 1,000 कोटी जर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडच्यान आयज आयिल्ले, जे वर्साक 10,000 कोटी घेताले तातूंतले 1/10 एक वर्साचे जर परत आयले जर जाता जाल्यार खुबशे इतके मोठ्या प्रमाणान बार्जीचे प्रश्न, ट्रकाचे प्रश्न, इतर व्यवसाय आसा पळय न्ही तांचे प्रश्न सुट्टा आशिल्ले. आयज 1,500 कोटी 150 कोटींनी इतको रिलीफ मेळ्ळा. आज आमी कितें करपाक जाय, हे कोंतो सगळीं पळय आसात न्ही ते आमच्या सरकारान भारत सरकाराक सांगपा जाय. दुसरी गजाल कितें, भारत सरकारा फाटल्यान प्रेशर लावन ही कामां करून घेवपाक जाय. कारण तांकां लॉजीक सांगली पूण ती लॉजीक सांगपाक बसून थंय फोर्स लागता. फक्त लॉजीक एक फावट सांगली, 2 फावटी सांगली, बाबा हें बरोबर, हें चूक, हें बरें, हें वायट अशें म्हणून सांगलें म्हणून एक फावट सांगलें 2 फावट सांगलें म्हणून जायना. तें सांगत रावपाक जाय. म्हणटकच तें आमच्या राज्य सरकारान करचें पडटलें आनी जाता तितली आमकां चड मदत घेवची पडटली. तुमी आमचे कडल्यान इतले घेतल्या म्हणून तुमी आमकां इतले दिवपा जाय हें चलचें ना. हें भारत सरकारान बिलकुल चलचें ना. तांकां फक्त कितें, कारण ते म्हणटाले की सगळे पद्दतच अशी आसा की थोडे राज्यांतल्यान खूब पयशे येता, थोडे राज्यांतल्यान कांय येना. जे राज्यांतल्यान चड पयशे येता तांकां आमी जर चड पयशे दिले, जे राज्यांतल्यान कांय येना तांकां आमी भुके मारपाचे काय म्हणून, तेय आमचे मरे येतले. आमी भारतांत ना काय म्हणून तांकांय पयशे दिवचे पडटा, तुमच्यांतले काडून तांकां दिवचे पडटा. आमी इतकेच म्हणटात, ज्या राज्यांतल्यान इतके मोठ्या प्रमाणात येताले 10 वर्सां आमी कांयच मागले ना. आयज आमी उपाशी आसात. उपाशी तांकां वचचे पयलीं ज्या राज्यांतल्यान आर्ग्युमेंट समजलो ते कितें आसा, ते राज्य सरकारान तो आर्ग्युमेंट घेवन आपल्या ऑफिसरांक येवन भारत सरकारा कडेन वचून थंय धरणे धरून ते करून घेवपाक जाय न्ही. ते करून घेवपाक जाय ते. आनी करून घेतना बाबा कशें करया, कितें करया, तांकां कशें एप्रोच जावया, कोणाक सांगया, कशें सांगया, हें सगळें ठरोवपाक जाय. ह्यो सगल्यो गजाली तांणी करपाक जाय. मागीर त्यो गजाली जावंक शकता, जातले म्हणना आमी, जावंक शकता.